मारिया कृपेन बोरलेले, माये आमच्या देवाचे, माग तुझ्या भुरग्या पासोत, पातक्या पासोत ओदीक. ओ स्तोर्यां भितर सदां सोदोय, इवेचे ओदृश्ट काडून आमकां सोडोय माय. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. मंगळ बाबडीनो हे पवित्र रितीन फावते परी वाट घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. काल संतान दूख दोरतेल्यांक बोगसोणें दिवच्याक तुका बापान धाडला. सोम्याक काकूत कोर, सोम्याक काकूत कोर, तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय. क्रिस्ताक काकूत कोर, क्रिस्ताक काकूत कोर. आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय. सोम्याक काकूत कोर, सोम्याक काकूत कोर. सोडपोत बेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवंक प्रार्थुया. सर्वेस्परा ओ गणित काकुतीच्या बापा, आमचे ओस्कोतायेन तुजो आदार आनी आसरो जोडूंक आमी ओत्रेकतांव. पातका खोता बिणे गोरबी सोबवलेले तुज्या पुताचे मायेची विणवणी कोणवाळयेन मानून घे आनी आमकां सोर पिडे शेडींतली राखून कुडी ओत्म्याची भलायकी आनी शाश्वत शांती दी म्हूण विस्वासान आमी मागतांव. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सोबे पवित्र आत्म्याच्या एकवटांची येता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आयसायास प्रवाद्याच्या पुस्तकावेले वाचप. जेरुसाल्या खुशाल जा, तिचो मोग करतल्या सगळ्यांनो तिचे पासत संतोष भरीत जायात. तिचे दूख करतल्या सोमेस्तानो तिचे पासत खुशालकायेन मुरगोटात. बुसवण दितोली तिची अर्दीची म्हूण तुमी दादोशी जायात आनी तिच्या बदलेल्या अर्द्यांतले पियोन खुशी जायात. कित्याक सर्वेस्पोर अशें म्हणटा, एक नदी परी हांव तिका शांती धाडटलो आनी घसघशीत व्हांवतेल्या व्हाळा परी राष्ट्रांची मोहिमा. ती आपल्या ओड्यार सगळ्या बाळांक उबारून व्हरतली आनी आपले उंटयेन तांकां खेळयतली. आपल्या पुताक बुजवण दितले, आवय परी हांव तुका बुजवण दितलो आनी जेरुसाल्या वरवीं तुका बुजवण मेळटली. हें पळोवन तुजें काळी संतोशी जातलें. तुमची आडां तोंडावरी फुलतलीं आनी सर्वेस्पोराचो बावळो ताच्या सेवकांक राखता म्हूण घुमून येतले. देवाचें उतर हें. तूं आमच्या कुळाची व्हडल्यांतली व्हडली व्हडवी
आणि एक पावट. तू आमच्या कुळाची वड्यांतली व्हडली व्हडवीक. रितुमीच्या सर्वोस्तळ्या वयर बोवडत्या देवान तुका दुवे सोदोव केली. जाणे स्वर्ग आनी संवसार रचला त्या सर्वेस्परान देवाचें नांव व्हड जावं. साबाब. तू आमच्या कुळाची व्हडल्यांतली व्हडली व्हडवीक. तुवें सो विस्वास दाखयलोय तो मनशाच्या मनांतलो सरचो ना, पूण देवाचे पदवेचो सदांकाल तांकां उगडास हाडटलो. साबाब. तू आमच्या कुळाची व्हडल्यांतली व्हडली व्हडवीक. Alleluia, Alleluia, सर्वेस्पराक सोय सोय. Alleluia, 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 सर्वेस्पराक सोय सोय. Alleluia. नोमान मारिये कुर्बेन बोरलोले, सर्वेस्पर देव तुचे सोबे. सोदोगे तूं ओस्त्रिया मोदे, सोदोगे तूं ओस्त्रिया मोदे. Alleluia, Alleluia, सर्वेस्पराक सोय सोय. Alleluia, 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 सर्वेस्पराक सोय सोय. Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. शुभवा पद्मणे जेसू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. गालिलियाच्या काना गावांत एक लोक नासले आनी जेजूची आवय थंय आसली. त्या लोकनाक जेजूकूय आनी ताच्या शिसांक आपोवणे आसले. सोरो सोंपलो तेन्ना जेजूचे आवयन ताका म्हळें, तांचे लागीं सोरो ना. जेजून तिका म्हळें, ओ स्त्रिये, तुका आनी म्हाका हें कित्याक पडलां? म्हजो वेळ आसून पावूंक ना. ताचे आवयन साकरांक म्हळें, तो सांगीत तितलें तुमी करात. थंयच्यो देवांची शुद्धी करपाचे रिती प्रमाणे फातरांची सोदना आसली. दोरेकांक 4 ते 6 कोळशे जाताले. जेजून तांकां म्हळें, 2 उदकान बोरात. आनी तांणी ती ओतोसर बोरली. ताणें तांकां म्हळें, तांतले इले काडून लग्न जेवणाच्या कारभार्याक व्हरून दियात. तांणी तशें केलें. कारभार्यान सोरो सारलें उदक चाकून पळयलें. तो सोरो खंयचो आयलो तें तो नकळो आसलो, पूण उदक काडलोलें तें साकोर जाणो आसले. देखून कारभार्यान न्हवऱ्याक आपोवन हाडलो आनी ताका म्हळें, सगळ्यांगेर पयलो बरो सोरो दितात आनी लोक बरेंच पियेतोच हलको वांटात. पूण तुवें बरो सोरो आतां पर्याम दवरलाय. ही आपल्या खुना मदली पयली खुना जेजून गालिलियाच्या काना गांवान केली आनी आपली मोहिमा दाखयली. आनी ताच्या शिसांनी ताचेर
विश्वास ठेवलो जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमानिये वाखाणणी तुका ख्रिस्ता. मंगळ भाव भयणीनो, आयच्या पयल्या वाचपान आयसाया प्रभात्या वरवीं आमी देवाची मोगाळ उतरां आयकता. देव म्हणटा, हांव तुका बुसवण दितलो. देव म्हणटा, सर्वेस्पराचो बावळो ताच्या सेवकांक राखता. मोगाळ भाव भयणीनो, देव आमकां इतलो मोगाळ देखून आमी सदांच देवाक आर्गां दिवंक जाय. आयच्या शुभ वर्तमानान आमी पळयता सायबीण माय लग्नाच्या वेळार घोव बायलांची गरज पारखिता. कोण तिका कांय सांगूंक येना, पूण ती पारखिता आदींच फुडें आनी वचून जेजूक कळयता. नियाळुया, आमी एकामेकाची गरज पारखितांक जाल्यार आनी गरज पारखून तांकां आदार दितांक जाल्यार. मोगाळ भाव भयणीनो, एकामेकाची गरज पारखूंक आनी रोखडोच तांकां आदार दिवंक देवा कडसून कृपा मागुया. आमेन. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान उडो भेटयता. पृथ्वीन दिला मनशा वावरान केला तो सातलो जिविताचो उंडो. सासना सासनांक देवाक सोय सोय. सासना सासनांक देवाक सोय सोय. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान दाक्षरो भेटयता. दाखवालेन दिला मनशा वावरान केला तो सातलो आत्मीक पिवोन. सासना सासनांक देवाक सोय सोय. सासना सासनांक देवाक सोय सोय. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सरपत विधारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. देवा आमच्या स्वर्गीच्या बापा, मनीस जाल्ल्या तुज्या एकल्याच पुतान आंकवार मारयेंत जल्म घेतना तिचें आंकवारपण इबाडूंक ना, पूण विचित्र तरेन तें पवित्र केलें. आपणे घेतिल्ल्या मनशा सोयिंबा वरवीं आमकांय आमच्या पातकांतली निवारून तो पवित्र करूं आनी अशें आमची भेटवणी तुका मानता तसली जावं क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सरपत वेदारा आनी सासनाच्या देवा,
सत्काली आनी सर्वथाय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. लुड्स नित्य अंकवारी मारयेक आमी नोमान कोत्ताना एका ताळ्यान आमी तुका वाखाणटाव, तुका वंडिताव, तुजे किर्तीक पोरगोडटाव. आपल्या अंकवारपणाची वडवी सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासणीक प्रकाश तिणें संवसाराक पांकयलो तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी. ताचे उदेशें देवदूत आनी सर्गीचो सगलो दरबार तुजी थोर मोहिमा वाखाणटात. तांचे सांगाती आमचे ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायताव. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पर तूं, स्वर्गानी संवसार भरल्यात तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका सोय सोय, उत्सर्गी तुका सोय सोय, उत्सर्गी तुका सोय सोय, उत्सर्गी तुका सोय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय, सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय. उत्सर्गी तुका सोय सोय, उत्सर्गी तुका सोय सोय, उत्सर्गी तुका सोय सोय, उत्सर्गी तुका सोय. बाबा खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची सोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही नेणी पवित्र कर म्हूण आमी मागताव. जावं ती आमकां आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत आपले खुशेन खोश मरोन सोसूंक वेचे आदी. ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्याशी सांग दिलो आनी मोडे. ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात, ही मोची कूड तुमचे पासत समोर पोची. तेस्पोरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वासलो, ती आपल्याशी सांग दिली आनी मोडे. तुमी सोमेस घेयात आनी आंतले पियेयात, ही मोच्या रोगताची काल्स नव्यानी सासणी कोराराचे रोगोत. पातकाचे बोगसोणे मेळच्याक तुमचे पासोत आनी सोमेस मनशां पासोत ते वारोथेले. हे मोच्या उगडासा कोरात. Marta's good porgotuya, Jesu melo, Jesu jivon sara, Jesu novian yetolo, Jesu novian yetolo. बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ताव आनी हो जिविताचो उंडो आनी इश्ट सोडपणेची काल्स तुका समर्पिताव.
तुझे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिनवासतांव आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागतांव. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भागीवन बापा, ऑस्वल्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बाराबर तिका प्रिती मोगान वाडोय. पुनर्जीवनपणाचो बोरमासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूट कर. तांकां तुजे इश्टाकोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरसोलीत मुखामोल पळयोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागतांव. आंकवार मारिये देवाचे माये सांगाती, भाग्यवन सुसेतीच्या पोती सांगाता, भाग्यवन दंडता आनी सतकाली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोडपोतवेदार बापा सोरवंडोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणान. आमेन आमेन आमेन. आमच्या सोडवंडाराची आज्ञा मोनान दवरून ताणे शिकयलोले प्रार्थोन धीर घेवन गावोया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो गिरासास आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताल्लेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सुरवायलांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांचो वसकाय दी. सर्गीच्या सुखाक सोरवंडाराच्या येण्याक बोरवाशान ओतरेकतांव तोरदार काकोतीन सोरपातकांतली आकांतांतली वाटाय. कित्याक रासवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणांक, तुजी सासणाच्या सासणांक, तुजी सासणाच्या सासणांक. सोमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोळमदूतांक मुळे तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दीस घाल आनी तुजे खुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सोज येताय आनी रासवत चलयताय सासणाच्या सासणांक. सोमयाची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काटोले, आमची काकूट कर, आमची काकूट कर. देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काटोले, आमची काकूट कर, आमची काकूट कर. देवाचे
संसाराचे पाप काटोले आमकां शांती दी आमकां शांती दी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसळणे वरवीं आमकां ती सेवतल्यांक सासणाचें जिवीत मेळूं सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रोगत आमी सेवूंक वेता ती आमचे सुट्टी आनी खास हाडिना जावं पूण तुजे काकुतीन आमच्या ओतम्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओखद दिवं ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेचे जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली मोगाळ जेजू तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां सगळ्या वस्तू परस हांव तुजो मोग करतां तुका म्हजें सोवें घेवंक हांव आशेतां ह्या वेळार तुका साक्रामेंतान घेवंक म्हाका जायना देखून म्हज्या काळसान ओतम्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां तूं म्हज्या काळसान आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेंत येवकार दितां तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटून राव तुजे सोडशिलो पयस जावंक केदींच निर्मी नाका सोम्या जेजू ये तूं ये म्हज्या काळजांत रावोंक ये सोम्या जेजू ये तूं ये म्हज्या काळजांत रावोंक ये चड पदवेदारा आनी काकुतकारा देवा तुजो मोग सगळे रचनेक आनी सगळ्या जाग्यार पावयताय संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाची पिडेन पडलेल्या खातीर आमचें मागणें तूं दोयनाय ही पिडा पसरल्या ती थांबूंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्तां हे पिडेंत आसलेलीं बरी जावंक आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें कोत्तां हें प्रार्थोन आमी कोत्तां क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं प्रार्थुया कोणवाळ्या बापा भाग्यवंत आंकवार मारयेक आमी आज लुड्स सायबीण म्हणून मान दिताना तुवें आमकां सर्गीच्या जेवणान धादोशी केल्याय देखून आमी संतोश भरीत जाल्या आनी विस्वासान तुका आतां उलो मारता तेच आंकवार मारयेची देख घेवन तिचे वरवीं आमकां फावो जाल्ल्या सोडवणदाराची भक्तीपणी चाकरी करूंक आमकां कृपा दी हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीं आतां खेरीत मागणें आसतलें पिडेंतल्या पेकोवणी खातीर बोगसणें नासतना आमकां पिडेंतली पेकोवणी मेळना राग आनी विकास काळजान आसा जाल्यार आमी केन्नाच बरीं जावची नात त्या पासत आतां ह्या वेळार आमकां दूख दिल्या त्या सगल्यांक बोगसूया आनी मागीर देवा मुखार येवन देवाचें बोगसणें मागुया तुमचो जबाब देवा आमकां बोगसूंक आमकां कृपा दी आनी एक फावट देवा आमकां बोगसूंक आमकां कृपा दी म्हाका दूख दितेल्या म्हज्या आवय बापूयांक आनी भाव भयणांक देवा आमकां बोगसूंक आमकां कृपा दी म्हज्या सांगात्यांक आनी इश्टांक जाणी म्हाका मोग आनी समजणी दिवंक ना आनी आपल्या उतरां वरवीं म्हाका दूख दिल्या देवा आमकां बोगसूंक आमकां कृपा दी आपल्या उतरांनी आनी कोरण्यांनी म्हजे फामिलीक दूख दिल्या त्या सोयऱ्यांक देवा आमकां बोगसूंक आमकां कृपा दी म्हज्या सांगाता काम करतल्यांक जाणी आपलें काम म्हजेर उडयलां आनी म्हजे विरुद्ध गजाली केल्यात देवा आमकां बोगसूंक आमकां कृपा दी निश्ठूरपण दाखयतल्या
म्हज्या कामाच्या दुनियाक देवा आमकां भोगसूंक आमकां कुरपा दी. आमचे फामिली बरोबर सगळे कोत्तेल्या शेजाऱ्यांक देवा आमकां भोगसूंक आमकां कुरपा दी. तेंको दिनासलेल्या इश्टागोत दुखय दाखय नासलेल्या आनी दुखयतेल्यान धर्मीक आनी इगोर्जेच्या मुखेल्यांक देवा आमकां भोगसूंक आमकां कुरपा दी. बोगसणे अवघड दिवंक जाता त्या दुस्मानांक देवा आमकां भोगसूंक आमकां कुरपा दी. आतां आमी देवा कडसून बोगसणे मागुया. म्हजे फाटल्यान म्हणात, सोमिया काकूत कोर, सोमिया काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, सोमिया काकूत कोर, सोमिया काकूत कोर. तकली बागून देवाचो आशिर्वाद मागात. सर्गीच्या बापा, खेरीत भाशेन आतां हांव तुका उलो मारतां. तुवें म्हाका रोसलाय. तुज्या मोगाचे पोतवेन म्हाका पिडेंतली पेकोवणी आनी कुडीचें बरेपण आनी भलायकी म्हाका दी. तुवें रोसलेले म्हजे कुडीक गोठाय दी. तुजे सेवा चाकरी करूंक म्हाका पूर्ण भलायकी आनी बरेपण दी. बापा, तुवें म्हाका मन दिलाय देखून हांव तुका आर्गां दितां. सगलो राग, सगलें वायटपण, विंगास आनी सगळी खोंत म्हज्या मनांतली पयस कर. म्हज्या मनाक पेकोवणी आनी बरेपणार. बापा, म्हज्या आवय बापूया, भाव भयणां, सोयऱ्या आनी इश्टां खातीर हांव तुका आर्गां दितां. म्हजे भितरलें काकूत नासलेलें आनी निबोर काळीज काडून उडय. सगळी संबंद बरी कर. तुजो मोग सगल्यांक दाखोवंक म्हाका कुरपा दी. मोगाळ जेसू, तुज्या खुर्सा आनी पुनर्जिवनपणा वरवीं तुवें म्हाका सोडवून हाडली. सोऱ्याच्या, ओक्ताच्या, पोसडपणाच्या, संवयीच्या पातकाच्या आनी हेर गुलामपणांतली म्हाका सोडय. जेजूच्या पवित्र नांवान हांव हांगा एकठांवलेल्या पिडेवंतां खातीर पूर्ण पेकोवणी आनी बरेपण मागतां. सगलो पिडा रोग आनी सगळी सूज काडून उडय. जेजूच्या पवित्र रक्ता वरवीं सगळी पिडा रोग पसरपी जांतू कुडींतली काडून उडय. सगळे उस्के खोंती, दुबाव, राग, निर्दुकाय, दुस्मानकाय आनी सगळी पिडा रोग पयस कर. कोलकाताची सांत तेरेसा, सांत जुसेवास, पादाग्नेल आनी सगळे सांत भक्त आमचे पेकोवणे आनी बरेपणा पासत मागणें कर. स्वर्गीच्या बापा, हें आमी मागतां क्रिस्ता आमच्या सोमिया वरवीं. सोमिया देवा कुडीची भलायकी आनी मनाची शांती भोगूंक ह्या तुज्या चाकरांक फावो कर. तांकां ह्या काळाच्या खोंदींतली निवार. ती तुजें दादोसपण भोगूंक पावूं. सोमी जेजू क्रिस्त, तुमचे मदें आसूं, तुमकां राखूंक, तुमचे विशीं तुमकां बाळगूंक, तुमचे मुखार वाट दाखोवंक, तुमचे फाटल्यान तुमची जोतोन करूंक, तुमचे वयर तुमचेर आशिर्वाद घालूंक, जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाता, जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. सदपदवीदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. मनशान एकलो रावून येसो, एकलो जिवी जियोन येसो, देखून जेजून दिल्या आमकां आपली माय मारिया. राव आमचे मोदें आमकां राखोंक, देवाताय वाट दाखय. मोर आमकां तुज्या पुता सोरशें करूंक ताच्यो स्तुती. राव आमचे मोदें आमकां राखोंक,
देवा ताय वाद नाकोय वर आमकां तुज्या पुता सोरचें करूंक ताच्यो स्तुती. मोगाळ भाव भयणीनो, लूत सायबिणीची खुशाल बरी परब हांव तुमकां आवडयता. देवान आमचेर भरपूर बेसांव घालूं. देवान आमकां बरी सांस आनी बरी रात दिवं. आमेन.